दायजी वर्ल्ड 24/7 टीव्ही वीक्षकांक मानसोबान कुटुंबाचे नमस्कार. आज 226वी म्हयन्याळी मंची सदर जावची आसा. कारवाल घराणे आनी मानसोबान हांच्या जोड आसऱ्याकाल आसा केल्लो कलाकार पुरस्कार आज ह्या म्हयन्याळ्या मंचेन सादर जाता. ह्या कार्याक आमच्या सर्व वीक्षकांक परत एक फावटी बरो मोगाचो स्वागत मागता. कोंकणीच्या नाच, नाटक, संगीत, गायन, लोकवेद ह्या प्रकारांनी महत्वाचे साधन केल्ल्या कर्नाटका मुळाच्या कलाकारांक मान करूंक भाशेगिन्यानी मानादीक दोतोर प्रताप नायक जेसा आनी आपल्या कारवाल कुटुंबातर्फेन 2005 इसवेंत हो पुरस्कार स्थापन केल्लो. मानसोबानाच्या सहकारान वर्सान वर्स नोव्हेंबरांत हो पुरस्कार हातांतर आमी करता. येदोळू 15 जाणां कोंकणीच्या महान व्यक्तींक हो पुरस्कार लाभला आनी आज 16वो पुरस्कार बाय अनिता डिसोजा बेळा हिका फावो जाता. बाय अनिता डिसोजा गांवान कुळूरची, प्रस्तुत अबुधाबीन ती वस्ती करता. बाय अनिता डिसोजा बेळा आयची कलाकार पुरस्कार विजेत. आनी आतां कलाकार पुरस्कार हाचे प्रायोजक कारवाल घराणे ह्या कुटुंबातर्फेन गोंयांत हांव कलाकार पुरस्कारा विशीं 2 शब्द उलयतात. मानादीक बाब प्रताप नायक जेसा. कारवाल घराणे आनी मानसोबान हांच्या जोड सहकारान हर एका वर्सा दिवचो कलाकार पुरस्कार ह्या वर्सा श्रीमती अनिता डिसोजा हिका फावो जाला. कारवाल घराणे तर्फेन हांव तिका परबी दितां आनी उल्हास पाठयतां. आनी हो कलाकार पुरस्कार आमी दितना जात, कात, धर्म, रंग, लिंग कितेंच आमी पळयना. जो कोंकणी लोक गोंयांत थांव कर्नाटकांत येवन वस्ती केलो आनी आतां दुसऱ्या कडेन पसरला, तांतल्या एका बऱ्या कलाकाराक मेजून हो पुरस्कार दर वर्सा मानसोबान संस्था आनी कारवाल घराणे दिता. आतां कलाकाराक पुरस्कार कितें मजुरी न्हय. पुरस्काराक लागून खंयचो कलाकार व्हड जायना आनी मेळूना म्हणून ल्हान जायना. कलाकार सदांच व्हड आसता, मान आसता. तर अनिता डिसोजा बायन कोंकणी संगिता खातीर जी कितें सेवा दिल्या ती हे फुडें वचूं आनी तिचे थावन आजून जायती कोंकणीची सेवा जावं हीच म्हजी आशा, हेंच म्हजें मागणें. देव बरें करूं. मानादीक बाब प्रताप नायक जेसा तुमकां मानसोबान कुटुंबातर्फेन देव बरें करूं म्हणटा. कोविड नियंत्रणाच्या कारणाक लागून पुरस्कार हातांतर कार्य अबुधाबीन चलतलें. अबुधाबींत सबार कोंकणी कार्य रुता करून कोंकणी कलेक, कलाकारांक विदेशांत वेदी दिवंक वावूरून गल्फांत कोंकणी बंदेर उबयल्लो सबार कोंकणी लोकांक कामाचे अवकाश करून दिवन तांचो फुडार उजवाडायल्लो. आपल्या मायगांवच्या धार्मिकांक संघटनांक पिडेशिडेक शिकपाक अशें गरजेवंताक कुमके हात जाल्लो आनी सर्वांवरतें मायपाशी आनी दादोशी व्यक्तित्वाचो व्यक्ती लिओ बाब रॉड्रिगस. तांच्या बळवंत मुखेलपणाखाल समाजमुखी आनी भाशे संबंदी वावर जावन आसा. आयचें कार्य करूंक ते कुशेन वपल्यात. हें कार्य अबुधाबींत चलता जाल्ल्यान सर वीक्षकांक एक घडीभर हांव अबुधाबी आपोवन व्हरतां. येया आमी अबुधाबी वचून येवया. आनी हें फुडलें कार्य चलोवन व्हरूंक हांव मुखार आपयतां अबुधाबींतलो युवा कार्यनिर्वाहक अन्नू बंटवळ हाका. सर्वांक बरी सांज हांव मागतां. सर्व दायजी वर्ल्ड 24/7 टीव्ही वीक्षकांक परत एकटी बरी सांज मागता. माय गांवांत हांव न्हू पयस फुडारा खातीर आमी ह्या देशांत आसांव. खंय पावता त्या गांवचे आमी जाता, फुडार सोबयता. पूण माय गांवच्यो यादी आमकां सदांच दोसतात. तेन्ना आमच्या काळजा मनाक थंडाय दिवंक असले अप्रूप अवकाश सोदीत येतात. आयचे हे सोबीत संजेर संगीत संवसारांतल्या एका सोबीत गायन नक्तीराक मान करता. तिच्या साधना वयर व्हड अभिमान पावता. कारवाल घराणे आनी मानसोबानान दिवचो 16वो कलाकार पुरस्कार ह्या वर्सा UAE देशांतल्या अबुधाबींत वस्ती करच्या बाय अनिता डिसोजा बेळा
हिका फावो जाला. हो संभ्रमूंक तिका उल्हासूंक आनी ह्या भुंयचेर कोंकणीची व्हडविकाय गावंक आमी आयती आसाव. आनी आतां मानान मुखार आपयता कोंकणी संस्कृतीक संघटन अबुधाबी KCO हाचो अध्यक्ष मानेस्त लिओ रॉड्रिगस आनी आयच्या कार्याचे अध्यक्ष म्हणून सोबोवनच्या हांव उलो दिता तांणी दायकन वेदिक येवचे. हांच्या बराबर मुखेल सैरे जावन मानेस्त मायकल डिसिल्वा मानाचे सैरे जावन मानेस्त वालेरियन दल्मेदा CA आनी मानाचे सैरे जावन मानेस्त फ्रँकलिन डिकुन्ना तशेंच KCO कार्यदर्शी मानेस्तीन संध्या वास तशेंच मानेस्त बेनेट डिमेलो तुमी दायकन वेदिक येवचे. आपल्या निरंतर विविध आनी गुणामोलाच्या वावरा निमती कोंकणीक उंचायेक पावयल्लो संस्थो आसा मांडसोबान. फाटल्या 30 आनी 4 वर्सांतावन भास, संगीत, साहित्य, नाटक, लोकवेद अशें हर एका प्रकारांनी काम करून आपली मोर्तांनी मारल्या. भाशे संस्कृताये खातीर वावुरलेल्यांक मान करची परंपरा तांची आसा. कुंदापूरच्या कारवाल घराण्याचो प्रतिनिधी कोंकणी भाशे गिन्यानी मानादीक बाप दोतोर प्रताप नायक जेसा हाणें आपल्या घराण्याच्या उडासाक 16 वर्सां आदीं मांडसोबान सोवे मेळोवन हो पुरस्कार उबो केल्लो. कर्नाटका मुळाच्या खंयच्याय बोली प्रभेदांतल्या नाच, नाटक, संगीत, गायन आनी लोकवेद अशे सदर कलेच्या प्रकारांनी विशेष वावर केल्ल्या एका कलाकाराक विंचून वर्सावार मान दितात. हो मान ₹25,000 नगदेन सोवे शॉल, फुलां फळां, यादिस्तिका आनी मानपत्र आटापता. येदोळ 15 जाणांक हो मान फावो जाला. ह्या पावटीचो 16वो पुरस्कार फावो जाल्ल्या संवसाराच्या विविध 12 भासांनी गावन लोकां मनां खुशाल केल्ल्या गायन शेत गिरेस्त केल्ल्या बाय अनिता डिसोजा बेळा हिका परबी पाठयता आनी वेदिक येवन ही मानाची बसका स्विकार करीजे अशी विनंती करता. कारवाल घराणे मांडसोबान 16वो कलाकार पुरस्कार अनिता डिसोजा बेळा हिका मानपत्र. वेगवेगळ्या भाशेच्या गायन शेताक आपल्या सुमधुर ताळ्यान म्हत्वाचें योगदान दिल्ल्या खातीर संदेश प्रतिश्ठानांत गायन आनी भरतनाट्यम नाचांत तरबेती जोडून विद्यार्थ्यांक तरबेती केल्ले खातीर कोंकणी, कन्नडा, तुळू, मलयाळम, इंग्लीश, हिंदी, गुजराती, तेलुगू, तमीळ, मराठी, अरबीक आनी ब्यारी अशें 12 भासांनी आनी 9 आयती बोलींत गावन गायन शेत गिरेस्त केल्ल्या खातीर वेगवेगळ्या भाशेच्या कवळ्यांनी 500 वयर पदां गायिल्ले खातीर भारत आनी गल्फ देशांनी 3000 वयर कार्यांनी गायन करून लोकां मनां दादोस केल्ले खातीर पाद्री, प्लॅनिंग देवाचें, नेनपिरली, तवरिना सिरी इत्यादी चलचित्रां खातीर पदां गावन टेलिफिल्म आनी जायरातां नाटकांक ताळो दिवन आपलें तालेंत वेगवेगळ्यांनी उजाळ आयिल्ल्या खातीर हजारां वयर संगीत स्पर्धांत वरेणेर जावन वावर दिल्ले खातीर कोंकणींत याद आनी विविध भाशेचीं पदां आटापसो कलर्स आल्बम परगट आयिल्ले खातीर मंगळूरच्या स्थळीय संगीत पंगडांनी सामाजीक, धार्मीक तशें सांस्कृतीक कार्यांनी आपल्या ताळ्याची सुराय दिवन कार्यांची सोबाय सोडयल्ले खातीर आपल्या प्रतिभेक केरळ सरकार जावन कला तिलका, कर्नाटका ब्यारी अकादमी जावन तुಳುನಾಡ ಗಾನ ಕೋಗಿಲೆ 2006, ಕನ್ನಡ ಸಾಹಿತ್ಯ ಅಕಾಡೆಮಿ ತಾವನು ವಿಶ್ವ ಗಡಿನಾಡ ರಾಣಿ ಕೋಗಿಲೆ 2011,
मांड सोबाणा तावन जागतीक कोंकणी संगीत पुरस्कार श्रेश्ठ गावपीण 2014 अशें विविध गौरव जोडून आपलें त्राण वाडयल्ले खातीर. अशें मुळान मंगळूर कुळूरच्या अनिता डिसोजान आज्याळ बेळांत आनी प्रस्तुत अबुधाबींत वस्ती आसून गायन शेत उंचायेक व्हरूंक विविध हंतांनी केल्लो गुणामोलांचो निरंतर वावर मानून घेवन उद्यमी आनी माणसोबाण महादानी लिओ बाब रोड्रिगस हांच्या हातांनी तिका कारवाल घराणें आनी माणसोबाणाचो 16वो कलाकार पुरस्कार दिवन मान करूंक संतोश पावता. मानादीक दोतोर प्रताप नायक प्रतिनिधी कारवाल घराणें, लुई पिंटो अध्यक्ष माणसोबाण गुरकार आनी समिती सांद्यादरफेण. 1 नोव्हेंबर 2020 कलांगण अबुधाबी. विनंती आसा बाब लिओ रॉड्रिगस लागीं शॉल पांगून मान करच्याक. विनंती करता मानेस्त बॅनर डिमेल्लो ह्या दिसतीका दिवन मान करच्याक. फुलांतोरो आनी हार घालूंक विनंती करता बाई संध्या वास. मानपत्र दिवन मान करच्या विनंती करता मानेस्त मायकल के सिल्वा. फळ वस्तू मानेस्त फ्रँकलिन दिकुन्ना. मानेस्त वलेरियन दी अल्मेडा लागीं विनंती करता तुम्ही मानाची नगदी चेक दिवन मान करच्या. मान स्वीकार केल्ल्या बाय अनिता लागीं विनंती करता आपल्या काळजाची बगनां आमा समेस्त मुखार दवरच्याक. खंयच्याय एक यशस्वी व्यक्ती फाटल्यान एक दुखाची काणी आसता. तशेंच एका दुखाच्या काणये फाटल्यान यशस्वेचे अंत आसता. सोमेस्तांक देव बरी सांज हांव मागतां. ही एक ल्हान सांगणी म्हज्या जिवितांत आज सत जावंक पावल्या. मस्त कश्टांनी हांव संगीत शिकलीं. हांवें केदाळय एवॉर्डा खातीर गायन केल्लेंच ना, कित्याक म्हळ्यार संगीत म्हाका मस्त पसंद आनी म्हजें हार्ट आनी सोल म्हणयत. आज पयले सुवातेर हांव धन्य देवाक अर्गां दितां. ताणें म्हाका ह्या संवसारांत इतलो सोबीत ताळो दिवन रचयल्ल्या खातीर. दुसऱ्यान म्हज्या पाप्पाचो उडास काडटा हांव. सर्गाराजान तो आसा, पण खंडीत ताच्या बेसावा निमती म्हाका मस्तो एवॉर्ड फावो जाला. आनी म्हजी मोगाची म्हजी आवय मेरी क्रास्ता, तिका हांव आज मस्त उडास करता, तशेंच मिस करता. नॉर्मली म्हजे पुरो एवॉर्ड फंक्शनाक ती येता. आज हांव अबुधाबींत आसलें देखून तिका हांगा येवंक जावना आनी म्हाका तिशीन वचोंक जावना. देवाक हांवें पळोवं ना, पूण तिचे थंय हांवें देवाक पळयलां. आज हांव कालें जालें जाल्यार म्हज्या कुटुंबाच्या सहकारान, तशेंच म्हाका ल्हान तावन इतलें व्हड म्हणसर म्हाका
संगीतांत व्हड आसा म्हणून दाखोवन दिल्ल्या म्हज्या इस्कालाच्या सिस्टरांचो, स्पेशली सिस्टर स्टेल्ला क्रास्ता, आमची कॉयन मेस्त्रीन, देवादीन विल्ला मास्टर, जॉन क्रास्ता काय्यार, तशेंच देवादीन लुक्रेशिया, सिस्टर लुक्रेशिया कुएल्लो हांचो हांव काळजांत हांव उपकार बावडटां आनी तांकां हांव सदांच रीणकारी जावन आसा. हो संगीत पुरस्कार म्हणटना म्हाका आनीकी चड जबाबदारी म्हूण म्हाका भोगता, कित्याक म्हण सांगल्यार एवॉर्ड मेळ्ळे तक्षण आमची जबाबदारी सडटा आनीकी आमी बऱ्या रितीन गावंक आसा. कोंकणी म्हजी मायभास आनी म्हाका कोंकणींत एक हें एवॉर्ड मेळचें म्हाका न्ही, मात्र म्हज्या सगळ्या कुटुंबाक, म्हज्या आवयक एवॉर्ड मेळ्ळ्या भशेन. सो कारवाल घराणें तशेंच मांड सोबाण हांकां हांव काळजांत हांव देव बरें करूं म्हणटा. प्रत्येक जावन आज हांगासर सर लियो हांणी हें कार्य मांडून हाडलां तें म्हाका बारी मोगाचें. 2008 हांव अबुधाबी शोक येताना तांणी तशेंच ताचे सर हांगाच्या सांद्यांनी म्हाका तांणी कुटुंबा भशेन पळयल्लें आनी केदाळे म्हजी पाडतापूण तांणी म्हाका सहकार दिल्लो. सर लियो रॉड्रिगस तुमच्या कुटुंबाक तशेंच हांगाच्या सर कारबेरांक हांव काळजांत हांव देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच लास्ट बट नॉट लिस्ट म्हणटा म्हज्या घरकार आसो विवेक सेरावो, तशेंच म्हजी इदू अन्विका वेरा सेरावो, तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. ही एक एवॉर्ड म्हाका एकदम स्पेशल, कित्याक म्हण सांगल्यार हे म्हजो 5वो एवॉर्ड आनी ह्या एवॉर्डाक नॉर्मली म्हजी आवय आसता सकट एवॉर्डाक, ह्या एवॉर्डाक दोगां एडिशनल जावन आयल्यांत, विवेक आनी अन्विका. आनी एक दोड संभ्रम कितें म्हळ्यार म्हज्या मोगाच्या मनशांत हांवें एवॉर्ड काण गेलां आज. सर लियो रॉड्रिगस तशें सर सांदे म्हजी मोगाची मनशां हांगाची अबुधाबीची, तांकांय हांव काळजांत हांव देव बरें करून ही म्हजी 2 उतरां आखेर करता. सोमेस्तांक देव बरें करूं. बाय अनिता, तुमकां कारवाल घराण्यान जर ह्या पुरस्कारा खातीर विंचलां तर जाल्यार खंडीत तुमची भावूक उतरांत ताका कारण जावन आसात आनी तुमी केल्लो वावर संगीतांत हाका खंडीत जावन हो मान तुमकां मेळोवंक एक उत्तीम उदाहरण म्हणयत. तुमकां परत एकटी शाबासकी म्हणटा आनी तुमच्या फुडल्या जिविताक हांगा जमलेल्यांच्या सुमेस्तां तर्फेन बरें मागता. आनी आतां मुखेल सैरात हांव 2 उतरां मानिस्त वलेरियन नाल्मेदा हांव विनंती करतां तुमी 2 उतरां उलोवच्या खातीर. माणसोबान कोंकणी संगीतांत कोंकणीच्या अस्मितायेची सोद ह्या ध्येयकाल नोव्हेंबराच्या 30 तारखेर 1986 इसवेंत सुरू केल्लें. आज माणसोबान अस्मितायो 3 अस्मितायो सफळ करच्यांत यशस्वी जाला. त्यो 3 अस्मितायो म्हळ्यार परफॉर्मन्स, मुवमेंट आनी ऑर्गनायझेशन, म्हळ्यार साधन, संघटन आनी संस्थो. माणसोबान आमार चाप्रा दे कोस्ता, मेल्विन रॉड्रिगस आनी एरिक ओजारियो हांणी घडलेलो संस्थो ह्या सुरवात तांणी केल्ली. प्रस्तुत एरिकाच्या गुरकारपणाखाल आनी लुई पिंटोच्या अध्यक्षपणार आनी ताच्या पाठिंबो दिवच्या समितीच्या सांद्या सांगाता अपुरबायेन वावरता. कोंकणी संवसारांतलो हो कोंकणी अप्रतिम सांस्कृतीक संस्थो हर एक वर्सा एका अप्रतिम कलाकाराक पुरस्कारान सोबयता आनी 2020 वर्साचो पुरस्कार लाभता लाभला श्रीमती अनिता डिसोजा सेरावोक. आमकां व्हरतो गौरव भोगता, कित्याक म्हळ्यार अनिता डिसोजा सेरावो आमच्या केसीओच्या एका संद्याची पतीण, त्या खातीर आमकांय व्हरतो मान भोगता. असल्या ह्या म्हळ्यार गायन गवपीण जावन आसच्या अनिताक आमच्या मदेंत संभ्रम जाला आनी त्या खातीर आमी खंडीत जावन
संतोष भोगता अनिता ताणें येदोळसो मान स्विकार करून एक बऱ्यांतलें बरें एक उतार सांगलां. हर एका माना फाटल्यान एक दुखाची काणी आसता आनी ती दुखाची काणी मान घेवन या मान मेळोवन त्या यशस्वीन संपता म्हूण. आनी एक उतार बरें तिणें सांगलां. कन्नडांत हाका म्हणटात ताये काणुवा देवर. आज ताच्या आवयक ताणें ह्या आवय थंय ताणें देवाक देखलां आनी तशें ही दोन ताणें जी सांगल्लीं तीं उतरां भोव अपुरबायचीं जावन आसात. हर एकल्याक मानता तसलीं हर एकांक मेसवाता तसलीं. आनी तिणें सांगलां ही तेजी 5वी प्रशस्ती म्हूण. ह्या संदर्भार आमी तिका मान करता आनी मान सोबान सवें तिका आनिकी मुखार तिच्या सुमधुर ताळ्यान सगळ्यांक मेसवत आसलें ती गावून दी. आनी आमी आमच्या तर्फेन आनी हांगा आशिल्ल्या सगळ्यांच्या तर्फेन आमी तिका शाबासकी पाठयता. देव बरें करूं. देव बरें करूं. बाप वालेरियन तुमकां काळजांत हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी ताची झळक वळख आमच्या समोर दवरल्याक. आनी आतां हांव उलो दितां आमच्या KCO संघटनाचे अध्यक्ष बाब लिओ रोड्रिगस. आमचे अनिवासी उद्यमी ते जावन आसात. आमकां हर एका कार्यांत ताचो बलिश्ट सांगात आसा. हांव तांचे लागीं विनंती करता अध्यक्षपणाची 2 उतरां उलोवच्याक. सर्वांक मागता एक बरी संतोष बरी सांज. मोगेच्यानो आज आमचीच बाय अनिता तिका वो कारवाल घराणें मांड सोबान हांच्या 16वो कलाकार प्रशस्ती मेळिल्ली आमकां एक हेम्याची आनी संतोशाची गजाल जावन आसा. हांव चिंतां की तिका हाच्या फुडेंच वो ही प्रशस्ती मेळाची आसली. तरी पूण जाल्यार आयच्या दिसा ह्या अबुधाबींत तिका प्रशस्ती दिवचें हें कार्यक्रम आसा करून तिका आमच्याच मदें आमच्या मोगाच्या मनशां मदें तिका ही प्रशस्ती दिवंक म्हाकाय भोवरतो संतोश म्हाका भोगता. आनी ह्या बाबतीन हे प्रशस्ती आसा केल्ल्या मांड सोबान आनी कारवाल घराणें हांकां आमी चेंपे उखलता आनी देव बरें करूं म्हणटा आनी परबी पाठयता. तशेंच हो पुरस्कार स्विकार केल्ल्या बाय अनिता हिका हांव म्हज्या काळजांत न्हू आमच्या सोरसान्याच्या तर्फेन परबी पाठयता आनी अभिनंदन पाठयता आनी शाबास म्हणटा. आनी तशेंच अनिता बायन सांगल्या प्रमाणे जबाबदारी वाडटा म्हूण सांगून खंडीत जावन एक पुरस्कार मेळटना तांची जबाबदारी आनीकी वाडटा. ताणें कितें केलां तें ताच्या वर्त त्या रितीन गायन करूंकी तिणें प्रयत्न करूंक आसता. तशें आसतना देवाची दराळ आशिर्वादां तिचेर मागून आनी तिच्या कुटुंबाचेर तिच्या मोगाच्या आवयचेर आनी तिच्या मोगाच्या पोती आनी दुवे वेराचेर देव आशिर्वादां घालून दी आनी तांचें कुटामच संगीताचें कुटाम जावन दी म्हूण सांगून म्हजे 2 शब्द अभिनंदनाचे आखेर करता. सर्वांक देव बरें करूं. देव बरें करूं. अध्यक्षपणाची भोव अपुरबायेची उतरां तुमी उलयल्ल्याक तुमकां काळजांत हांव दिनवास. आनी मोगचेनो कार्य इतल्यार संपता. आनी काळजांत हांव सुमेस्तांचो उपकार बावडटा धन्यवाद म्हणटा. पयल्यान पयलें हे आयचे मान हांगासर दिवंक फावो केल्ल्या कारवाल घराणें आनी दोतोर प्रताप नायक हांकां हो पुरस्कार स्थापन करून आज अनिता बायेक हो तांणी फावो केल्ल्या खातीर आनी विशेश तरान हांव दिनवास पाठयतां. अनिता बाये तुमी हो
पुरस्कार स्वीकार केल्ल्या खातीर मोगान खंडीत जावन तुमकां हो फावो जाला हो व्हड अभिमान आमकांय आनी तुमकां फुडल्या जिविताक हांव बरें मागतां हो मान तुमचे संगी सदांच तुमकां उंचायेक पावों दी म्हणून आमी सर्व आशेता. तशेंच अध्यक्षस्थान सोबोवन आयचें हें कार्य चलोवन व्हरूंक आमकां अवकाश करून दिल्ल्या बाब लिओ रॉड्रिगस तुमकां काळजांत तावन दिनवास पठयता. मुखेल सैरे मानाचे सैरे मानेस्त मायकल डि सिल्वा, मानेस्त वालेरियन दाल्मेदा सीए, तशेंच मानेस्त फ्रँकलिन डिकुना आनी बॅनट तुमकां समेस्तांक आनी कार्यदर्शी आमची केसीओची कार्यदर्शी बाय संध्या वास हांकांय हांव काळजांत तावन उल्हास पठयता आनी प्रत्येक तरान परत एकटी शाबासकी पठयता बाय अनिता हांकां आनी च्या कुटुंबा खातीर हो मान फावो जाल्ल्या परत एकटी समेस्तांक देव बरें करूं आनी तुमकां समेस्तांक परत एकटी उल्हास पठयता. देव बरें करूं. हांव देव बरें करूं म्हणटा प्रत्येक जावन आज सांजेर ह्या वेळार हांगा येवन अन्नू बंटवळ आनी हाची सर्व सवलत्या दिल्ल्याक व्हिडिओ लायट्स आनी कार्यनिर्वाहकाचें काम जबाबदारी वयसून केल्ल्याक तुकाय म्हज्या काळजांत तावन आनी बाय अनिताच्या तर्फेन हांव तुका देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं तुमकां बाब लिओ रॉड्रिगस आनी बाय लविना, केसीओचे आमचे मित्र. तुमी सर्वांनी सांगाता मेळोन भोव अपुरबायेन हें कार्य सदर केलां. तुमकां समेस्तांक माणसोबान कुटुंबा तर्फेन काळजाच्या गुंडायेतावन हांव देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच दायची वर्ल्ड TV माध्यमाक संवसारभर हें कार्य प्रसार केल्ल्या खातीर तुमकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी विक्षकांनो तुमकां हें कार्य पळोवन बाय अनिताच्या संतोशांत वांटेली जाल्ले खातीर सगळ्यांक मेळोन परत एक फावटी देव बरें करूं. आनी आतां सुरवात 226वी म्हयन्याळी मांची पुर्णा पातोळी. 200व्या म्हयन्याळ्या मांचे उपरांत माणसोबानान एक संप्रदाय गेला. कार्याच्या आरंभार गांठ मारून कार्याक एक सुरवात दिवच्याक आनी आज आमचे मदें ह्या कार्याक सुरवात दिवंक आसात भोवमानेस्त जेराल्ड डिमेल्लो अबुधाबी प्रस्तुत विजयंत वस्तीकरण आसात. तांकां ह्या कार्याक हांव स्वागत मागता. मंगळूर आनी अबुधाबींत एक फामाद नांव जेरी डिमेल्लो. कोंकणी सांस्कृतीक संघटन अबुधाबी KCO असो पुर्विल्लो अध्यक्ष 2 अवधेक तांणी तांचें अध्यक्षस्थान KCOन सोबयलां. पाराडेला मंगळूर तशेंच एमिरेट्स पाराडेला असो अध्यक्ष जावनी तांणी तांची आपूप सेवा दिल्या. आपल्या सेवे निमती बरो संघटक तशें मुखेली जावन तो नांवाडला. तो एक गावपी ताळो रचपी आनी खेळगाडी जावनी फामाद जाला. आनी आज आमचे मदें आसा भोवमानेस्त जेरी डिमेल्लो. ते आतां गांठ मारून ह्या कार्याक एक बरो आरंभ दितात. देव बरें करूं जेरी बाब. देव बरें करूं. आनी आतां सुरवात 226वी म्हयन्याळी मांची पुर्णा पातोळी भाग 3. ह्या पातोळेंत वेगवेगळ्या कवींनी बरयल्लीं हेरीक बाब ओझेरोन ताळे बसयल्लीं तरण्या तशें पोरण्या गवप्यांनी गायलेलीं सुमधूर पदां तुमच्या मुखार सदर जावची आसात. आनी ह्या कार्याचें सुंगान हाती धरूंक हांव मुखार आपयतां कोंकणी कवी नाटकिस्त मलगडो कलाकार बाब डेनिस मोंतेर मंगळूर. देव बरी सांज दिवं संगीत प्रेमिनो. बाब नवीन पिरारा एक मलगडो कवी. आपल्या वावरांत व्यस्त आसल्यारय आतांय कविता सराग बरयता. तांचें एक पद आसा आमी बागीन गावुया. मोगाचें पूड घामाळें काळजाच्या फाटीर बारीक पोपेताना मोग करणारांक दोळे दिसनात. तांच्या सिंधिदाक मस्तेचें वारें लागता आनी ती नाचतात गायतात. आनी हे मोगाचें पद गावंक हांगासर मुखार येता एक जोडें. बाय रिशेल क्रास्ता ल्हान भुरगें विस्तांनी आड बसरो तरी सादारपणाक लागून तांकां आमी जोडें गेलां. आतां तीं गायतात आमी बागीन गावुया.
मोगान तुझ्या काळीज मुझे अशेल असताना उमो एक दिगो बाये बिरान नासताना पयले दिश्टीन काळजा आमची मोगान गायताना काळजान म्हज्या दडदडे हाय कशे कळना ओ मोगान तुझ्या काळीज मुझे अशेल असताना उमो एक दिगो बाये बिरान नासताना पयले दिश्टीन काळजा आमची मोगान गायताना काळजान म्हज्या दडदडे हाय कशे कळना आम्ही बागेत गावूया आम्ही गोपात नाचूया मोग आमचो वाडून येऊदी अटकळ नासताना आम्ही बागेत गावूया आम्ही गोपात नाचूया मोग आमचो वाडून येऊदी अटकळ नासताना काळजांत आमच्या मोगा दुर्बीन जोरान वाजताना संगी बसून पोदां गावया उल्हास भोगताना मोग आमचो पळोवन रे धरती लासताना गोपान तुज्या घेरे म्हाका संद्रेम हासताना ओ काळजांत आमच्या मोगा दुर्बीन जोरान वाजताना संगी बसून पोदां गावया उल्हास भोगताना मोग आमचो पळोवन रे धरती लासताना गोपान तुज्या घेरे म्हाका संद्रेम हासताना आम्ही बागेत गावूया आम्ही गोपात नाचूया मोग आमचो वाडून येऊदी अटकळ नासताना आम्ही बागेत गावूया आम्ही गोपात नाचूया मोग आमचो वाडून येऊदी अटकळ नासताना तुझे विणे हर एक घडी वर्स दिसताना रावूंक कशें तुका सांडून म्हाका समजना म्हाकाय तशेंच तुजो उगडास सदां दोस्ताना वेगी आमी काजार जावया गळाय नासताना ओ तुझे विणे हर एक घडी वर्स दिसताना रावूंक कशें तुका सांडून म्हाका समजना म्हाकाय तशेंच तुजो उगडास सदां दोस्ताना वेगी आमी काजार जावया गळाय नासताना आम्ही बागेत गावूया आम्ही गोपात नाचूया मोग आमचो वाडून येऊदी अटकळ नासताना आम्ही बागेत गावूया आम्ही गोपात नाचूया मोग आमचो वाडून येऊदी अटकळ नासताना ला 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 कवी मेल्विन उद्रीक साद्या उतरांनी गुढायाच्या चिताप आटापच्यो अद्भुत इमाजी आपल्या कवितेनी उब्यो करता हांगासर सादर करता हांव तांचें एक पद रेवेच्या कणाकणाक काळीज फुटलां गांव घेता एक बरो गावपी कोंकणी ताची मायभास न्हय तरी उतरांचो अर्थ शिकोवन आपल्या ताळ्याच्या बळान भोव सोबीतरान अभिव्यक्त करूंक शकचो एक गावपी बाब एडॉल्फ जयतिलाक गांवक पद रेवेच्या कणाकणाक रेवेच्या कणा कणा काळीज फुटला
तुजे यादीन मुन्ना अटला तुजे यादीन मुन्ना अटला रेवेच्या कणा कणा काळीज फुटला तुझे यादी मुन्ना अटला तुझे यादी मुन्ना अटला मोळोबान कुपाक वेंगेन घेतला पावसा मामान धरतेक धुतला कोणाक काळीस कोणाक भेटला तुझे यादी मुन्ना अटला मोळोबान कुपाक वेंगेन घेतला पावसा मामा धरतेक धुतला कोणा काळीज कोणाक भेटला तुझे यादी मुन्ना अटला रेवेच्या कणा कणा काळीज फुटला तुझे यादी मुन्ना अटला तुझे यादी मुन्ना अटला फोन्ना हुमता उगडा साची सोपणा चिमटा फुडाराची काळजात मोजा काळीज फुटला तुझे यादी मुन्ना अटला फोन्ना हुमता उगडा साची सोपणा चिमटा फुडाराची काळजाक मोजा काळीस फुटला तुझे यादी मुन्ना अटला रेवेच्या कणा कणांक काळीज फुटला तुझे यादी मुन्ना अटला तुझे यादी मुन्ना अटला रेवेच्या कणा कणा काळीज फुटला तुझे यादी मुन्ना अटला तुझे यादी मुन्ना अटला तुझे यादी मुन्ना अटला तुझे यादी मुन्ना अटला आणि एक कविता कवी जेसन सिक्वेरा गुरपूर एक कवी संगीतकार ताच्यो कविता कोंकणी फेस्तांनी जाळी जाग्यांनी आकाशवाणी आनी पत्रांनी फैसल्यात
ताच्या संगीत कार्यांची शिंकळ सूर नांवान फामाद आसा. तो कोंकणी, कन्नडा, तुळू, हिंदी आनी इंग्लीश भाशेंनी पदां घडटा. ताची कवळी वो जीव मोकळीक जाल्या. पे पॅशन ऑनलायन ॲपाचो घडणार तो प्रस्तुत कोंकणी लोकांच्या वंशावळीचेर संशोध करन आसा. ताची कविता आसा वारें, उदक, माती, उजो. म्हजी कविता वारें, उदक, माती, उजो. वाऱ्या वादळांत सांपडलोलो पळयणारी गो हांव. वाऱ्या वादळांत सांपडलोलो पळयणारी गो हांव. आराय तुज्या आस्टेनी म्हजें जिवीत बचाव जावं. आराय तुज्या आस्टेनी म्हजें जिवीत बचाव जावं. दोळ्यांची ती देग आतां जाल्या म्हजी तड. दोळ्यांची ती देग आतां जाल्या म्हजी तड. हात धरून उखल म्हाका दी गो सलवा साव. हात धरून उखल म्हाका दी गो सलवा साव. तडीक पावोन खिणां जालीं आतां आवड उदकाची. तडीक पावोन खिणां जालीं आतां आवड उदकाची. बुडयलोलो दर्यो तूं म्हाका आशा गो तुजी. बुडयलोलो दर्यो तूं म्हाका आशा गो तुजी. तडीर आसा रेवे बरी गड हांगाची. तडीर आसा रेवे बरी गड हांगाची. लारा बरी येवन म्हाका व्होड तुजे कुशी. लारा बरी येवन म्हाका व्होड तुजे कुशी. वोंटार तुज्या गांव म्हजो मोदेंच म्हजें घर. वोंटार तुज्या गांव म्हजो मोदेंच म्हजें घर. व्हडू तुजो श्वास फुंकून घरांत आवाज कर. व्हडू तुजो श्वास फुंकून घरांत आवाज कर. नांव म्हजें आपोवंक तुका बोळ करचो ना. नांव म्हजेंच आपोवंक तुका बोळ करचो ना. एक पवटी आपयशी तर जातेलें अमर. एक पवटी आपयशी तर जातेलें अमर. जळजळीत केंसान तुज्या काळो मोगासो. जळजळीत केंसान तुज्या काळो मोगासो. सावळी नातले रातीक सावळी रस्तलो उजो. सावळी नातले रातीक सावळी रस्तलो उजो. घरांत पेटचो उजो घर जळय नाका गो. घरांत पेटचो उजो घर जळय नाका गो. पेटयताय तर पेटय काळीज जीव हो म्हजो. पेटयताय तर पेटय काळीज जीव हो म्हजो. वारें उदक उजो तुंच तुंच गो माती. वारें उदक उजो तुंच तुंच गो माती. बेसांव जा या खर्ग हांव आसां तुज्या हातीं. बेसांव जा या खर्ग हांव आसां तुज्या हातीं. हांव आसां तुज्या हातीं. टायटस बाब नोरेंज एक बरो कवी, कार्यनिर्वाहक, माणसोपणाच्या सबार व्हड व्हड कार्यांचो सूत्रधार. ताच्याकी वर्त्यान आपल्या गोडशा अपुरबायेच्या उलोवपाक तो नांवाडला. तांचें एक पद हांगासर सादर करता हांव. वेळा काळाच्या गरजेक आनी मर्जेक लागून आमच्या सोबीत प्रथवेचें रूप आज विबाडलां. पूण कवी टायटसाच्या यादींनी येता तो गांव वेगळोच. सुमार 25 वर्सां आदीं टायटस बाबाच्या घरच्या सोंप्यार एका पावशिल्ल्या दिसा ताळो सजयल्लें पद हें. आनी गांवक येता एक बरो गावपी. खुद्द पदार आसता संगीत निर्देशक, क्वायर मेस्त्री, सबार कोवळ्यो तांणी काडल्यात. सबार संगीत कार्यांनी ताळो दिला. बाब एरी तावरो गांवक पद केन्ना केन्ना काळीज फुलता रे. फाल्गुनी उदकावाळो आवाज करीत
हो फाल्गुणी उदका वाळो आवाज करीत चुळू चुळू गितार सितार खेळूंक आपयत ओडारू कसा त्या जायशी सावळी करीत घामात बेकातीर फुटूंक सूर्य लजेत केन्ना केन्ना काळीज फुलता केन्ना कळणारे गांवच्यो मोच्या यादी येतीत केन्ना कळणारे केन्ना केन्ना काळीज फुलता केन्ना कळणारे गांवच्यो मोच्या यादी येतीत केन्ना कळणारे घाणेरेच्या जडार लेगून परमोळाचे फूल घाणेरेच्या जडार लेगून परमोळाचे फूल केदां तुल्या उदकांत लेगून साळका जैशें फूल घाणेरेच्या जडार लेगून परमोळाचे फूल केदां तुल्या उदकांत लेगून साळका जायशें फूल कावळ्या गायान कोगुळे सारखे कानार घालीत फूल कावळ्या गायान कोगुळे सारखे कानार घालीत फूल वाटेन तुल्या मेटा मेटान आवाज करीत केन्ना केन्ना काळीज फुलता केन्ना कळणारे गांवच्यो मोच्या यादी येतीत केन्ना कळणारे केन्ना केन्ना काळीज फुलता केन्ना कळणारे गांवच्यो मोच्या यादी येतीत केन्ना कळणारे किणी किणी मणकुल्याचो पांयां आवाज किणी किणी मणकुल्याचो पांयां आवाज साठांचेर थिसांच्यो सुयादी हाडीत किणी किणी मणकुल्याचो पांयां आवाज साठांचेर थिसांच्यो सुयादी हाडीत पांडवा सारक्या तरणाट्यांची आसती रिवाज पांडवा सारक्या तरणाट्यांची आसती रिवाज पयशिल्यांकी तांडून ओडून गांवा काडीत केन्ना केन्ना काळीज फुलता केन्ना कळणारे गांवच्यो मोज्या यादी येतीत केन्ना कळणारे केन्ना केन्ना काळीज फुलता केन्ना कळणारे गांवच्यो मोज्या यादी येतीत केन्ना कळणारे हो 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 हो
एक कविता. कवयित्री आसा फेल्सी लोबो दरेबेल. सान लुईस प्रौढ शाळेंत शिक्षकी, कोंकणी डिप्लोमा आनी कोंकणी MA सनद ती जोडून आसा. कोंकणींतल्या सर्तपत्रांनी तिची कविता आनी लेखनां प्रगट जातात. आकाशवाणी मंगळूर आनी सारंग रेडिओचेर तिची उलोवपां प्रसार जाल्यांत. गजेथकीत गजाली लेखनाचें पुस्तक प्रगट जालां. कवी गोश्टींनी भाग घेतला. जाळी जाग्यांनी तिची बरपां वळोवन आसात. सबार स्पर्ध्यांनी भाग घेवन इनामां जोडल्यात. हांगासर सादर करता कविता फातर. म्हजी कविता आसा फातर. दुर्बळ्या अस्कत्यांचें लुटून, फुगलेलीं पोटां वावून, कोंडांतल्या केदांत रंबोवन, सडपडच्यांक देखून किडकिडोवन हसताले भुंयच्या हरद्यार बसून आसले पाजे फातर. दुर्बळ्या अस्कत्यांचें लुटून, फुगलेलीं पोटां वावून, कोंडांतल्या केदांत रंबोवन, सडपडच्यांक देखून किडकिडोवन हसताले भुंयच्या हरद्यार सोडून बसले पाजे फातर. सुर्यापंदा दिसभर पाठ बागावन तासल्ल्या चिरयांची पोड पावन आसता. अर्द्या पोटार न्हिदिल्ल्या आवयांचे यादींनी रातचें कुसकुसताले कालपाण्यांतले मुर्या फातर. सुर्यापंदा दिसभर पाठ बागावन तासल्ल्या चिरयांची पोड पावन आसता. अर्द्या पोटार न्हिदलेल्या आवयांचे यादींनी रातचें कुसकुसताले कालपाण्यांतले मुर्या फातर. शाळेच्या पोकरी पिल्यांच्या तरण्या बोटांमध्ये घुसून जून पेरां आनी आंब्या थोरांनी शिंदून जडयतना गर्वान फुगताले चिकणी फातर. शाळेच्या पोकरी पिल्यांच्या तरण्या बोटांमध्ये घुसून जून पेरां आनी आंब्या थोरांक शिंदून जडयतना गर्वान फुगताले चिकणी फातर. गुन्यांवावीन शिण वावून नितीच्या पासारणेची वाट राखून प्राभावाच्या जोडवाऱ्यांत फटींच्या बोऱ्यामध्ये अटसतल्यांचे पिरंगणीक सुस्कारताले न्याय सभेचे बुन्यादी फातर. गुन्यांवावीण शिण वावून नितीच्या पासारणेची वाट राखून प्राभावाच्या जोडवाऱ्यांत फटींच्या बोऱ्यामध्ये अटसतल्यांचे पिरंगणीक सुस्कारताले न्याय सभेचे बुन्यादी फातर. हर सकाळी तांच्या मोव हातांच्या स्पर्शाक चिखलाच्या वस्त्रांच्या प्रहारामध्येही सोसणीक उस्वास आरावन तेलतेस जावन जिरोवन सरताले उंबळचे फातर. हर सकाळी तांच्या हातांच्या स्पर्शाक चिखलाट्या वस्त्रांच्या प्रहारामध्येही सोसणीक उस्वास आरावन तेलतेस जावन जिरोवन सरताले उंबळचे फातर. किडींनी खावन उस्तून मस्तून उरुल्ल्या खस्ताळाची घाण सेवन अप्रूप तोवच्या मिठा तेंब्यांक साकोण आगमेंतान न्हावन शुद्ध जाताले सिमेस्त्रेचे फोंडा फातर. किडींनी खावन उस्तून मस्तून उरुल्ल्या खस्ताळाची घाण सेवन अप्रूप तोवच्या मिठा थेंब्यांक साकोण आगमेंतांत न्हावन शुद्ध जाताले सिमेस्त्रेचे फोंडा फातर. दिसपडतें गंध, कुंकुम, दूद, बोंड्या उदका अभिषेक घेवन सुगंध धुवरां फुलां पाकळ्यां नाण नावन पवित्रपणाचो लेप आरावन जिडें फुलोवन बसताले बोनांतले काळे फातर. दिसपडतें गंध, कुंकुम, दूद, बोंड्या उदका अभिषेक घेवन सुगंध धुवरां फुलां पाकळ्यां नाण नावन पवित्रपणाचो लेप आरावन जिडें फुलोवन बसताले बोनांतले काळे फातर. हर जातीच्या फातरांक मिकवून तुमी मारिल्ले हर जातीच्या फातरांक मिकवून तुमी मारिल्ले कुपा फातर. तुमचे भितरल्या राग, द्वेश, मोसरा धोमसांक खूब जाल्ले. म्हज्या काळजा गर्भांत उज्या यादींनी शिजोवन मनावंतींक पापसून निमणे तण जातात फकत त्या 3 खिळ्यांचे सवळेंत. हर जातीच्या फातरांक मिकवून तुमी मारिल्ले कुपा फातर. तुमचे भितरल्या राग, द्वेश, मोसरा धोमसांक खूब जाल्ले. म्हज्या काळजा गर्भांत उज्या यादींनी शिजोवन मनावंतींक पापसून निमणे तण जातात फकत त्या 3 खिळ्यांचे सावळेंत. देव बरें करूं. मुखलें पद आसा कवी मेल्विन लुद्रिगाचें. जीण जर निराश जाली आमगेर आयल्यार जालें. सुरंगाराची साडी जाय आमगेर आयल्यार जालें. शिंवत्या रातीर नित्य आशा आमगेर आयल्यार जालें.
कपलाक तिळो लावची आशा आमगेर आयल्यार जालें खंयच्याय पिडेक एकच वोकाद वाडटा कवी मेल्विन लुद्रीक आमगेर आयल्यार जालें माणसो प्रमुख गावपी कोंकणीचो महामंत्र रपी बाब प्रकाश डिसोजा गांवक येता पद आमगेर आयल्यार जालें जिणे तुझे जरी निराश जाले रोडू नाका आमगेर आयल्यार जाले रोडू नाका आमगेर आयल्यार जाले जिणे तुझे जरी निराश जाले रोडू नाका आमगेर आयल्यार जाले रोडू नाका आमगेर आयल्यार जाले सुतीच्या कापडार तारांसोबोर पालवाच्या पोंतार फुलांसोबोर जाय म्हूण जरी भोगले आमगेर आयल्यार जाले आमगेर आयल्यार जाले सुतीच्या कापडार तारांसोबोर पालवाच्या पोंतार फुलांसोबोर जाय म्हूण जरी भोगले आमगेर आयल्यार जाले आमगेर आयल्यार जाले जिणे तुझे जरी निराश जाले रोडो नाका आमगेर आयल्यार जाले रोडो नाका आमगेर आयल्यार जाले इतलांत आमच्या शुंत्यांची रास गजडेक मोजे तांचें समाज न्हिदें जशुंत्यांक पिंसले आमगेर आयल्यार जाले आमगेर आयल्यार जाले इतलांत आमच्या शुंत्यांची रास गजडेक मोजे तांचें समाज न्हिदें जशुंत्यांक पिंसले आमगेर आयल्यार जाले आमगेर आयल्यार जाले जिणे तुझे जरी निराश जाले रोडो नाका आमगेर आयल्यार जाले रोडो नाका आमगेर आयल्यार जाले जिणे तुझे
जरी निराश जाले रोडो नाका आमगेर आयल्यार जालें पातोळेचो निमाणो घास तुमकां खावयता हांव कवी राजे पवाराचें भोव सोबीत पद म्हजे उपरांत म्हजे खातीर कोणूच तुमी रडा नाकात शीदा शीदा अंतस्करणाक किडोवचें पद हें आनी गांवक येता माणसोबाणाच्या इतल्याय पदांक ताळे रसुल्लो कोंकणी पदां संगीताक एक नवी दिशा दिल्लो विश्व कोंकणी कलारत्न माणसोबाणाचो गुरकार एरिक बाब ओझेरियो गांवक पद म्हजे उपरांत कोणूच तुमी म्हजे खातीर रडा नाकात तुम्ही मोजे मागले बोरे उतरां गेली वाऱ्यार उडून संपोत आयली जीण म्हजी आनीक बोरे मागनाका म्हजे उपरांत म्हजे खातीर कोणूच तुमी रडा नाकात म्हजे उपरांत म्हजे खातीर कोणूच तुमी रडा नाकात हातांच रीण खूब जाला आनीक रिणांत घाल नाकात म्हजे उपरांत म्हजे खातीर कोणूच तुमी रडा नाकात वोतां बसून कितले जीव करपाले भोकेच्या वोतां बसून कितले जीव करपाले तांची चूल पेटले शिवाय म्हजी कूड लासनाकात म्हजे उपरांत म्हजे खातीर कोणूच तुमी रडा नाकात म्हजे उपरांत म्हजे खातीर कोणूच तुमी रडा नाकात जीवो आसतना जिणेक वास आयलोच ना हांव जीवो आसतना जिणेक वास आयलोच ना आतां चंदनाच्या लांकडांनी सरण म्हजें रचनाकात म्हजे उपरांत म्हजे खातीर कोणूच तुमी रडा नाकात म्हजे उपरांत म्हजे खातीर
कोणच तुम्ही रडा नाकात आतांच रीड खूप झाला आणि रिणात घाल नाकात म्हजे उपरांत म्हजे खातीर कोणच तुम्ही रडा नाकात कोणच तुम्ही रडा नाकात कोणच तुम्ही रडा नाकात